Welcome back to Inqua News. A two-wheeler rider was killed after being hit by a speeding rental car in Goa Vela. The rider sustained critical injuries in the collision and later succumbed despite medical efforts. The accident has renewed concern over the rash driving involving a rental car vehicles in Goa, with police expected to investigate the cause of crash and take further action. गोवा वेल्या आम्ही सारखे जे आता हायवेचेर आसा NH66 गोवा वेला बायपास हांगासर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता एक मोटरसायकल आनी तशेंच एक रेंट कॅब बलेनो कार ह्या एक्सिडेंटान हे जालेलें आसा. ह्या एक्सिडेंटान एकटो बायक रायडर आहा तो जाग्यारूच सोंपलेलो आसा आनी जेन्ना GMCन शिफ्ट केलो तेका डेड म्हणून डिक्लेअर केलें. आणि हो जो भयानक ॲक्सिडेंट ह्या हायवेचेर हेच्या पयलींय आमी घेवन येयल्ले आसा आनी परत एकदा ह्याच हायवेचेर आमी हाडटा तुमकां दाखयता जे गाडयेचे इम्पॅक्ट दाखयता आमी कशें हे करता ते गाडयेची जे मेक मॉडेल पळोवपा खातीर आमी पळयत जाल्यार ही जी गाडी आसा ही तुमी पळोवंक शकता, ही टाकी पळोवंक शकता. हे जे हांगासर पडलेले आसा ती पेट्रोलान भरलेली आसा. ती म्हणजे स्प्लेंडराची हिरोची बायक आसा त्याची आसा ती आणि तुमकां ती गाडयेचो इम्पॅक्ट दाखयता आमी. हे पळया ही जी मोटरसायकल आसा ती अरावंड 11:30 सुमार ही जी गाडी आसा हे मोटरसायकल आनी ही मडगांवचे दिशेन वयताली आनी जे रेंट कॅब आनी हे गाडयेच्या भितर एक्सिडेंट जालो. ही जी बायक तुमी पळोवंक शकता, ही जी हालत तुमी पळोवंक शकता, हे टॉपचे पळोवंक शकता. बायकीर सारकी चेकणी जालेली आसा आनी दुसरे वाटेन खांबो जो लायटीचो खांबो तुम्ही पळोवंक शकता कसो तरेन पिड्यार जाला तो. हो खांबो पळया तुमी, लायटीचे खांबे हांगा पडीत आसता. हो पयलीच एक्सिडेंट न्हू. आनी दुसरे सायड सरकार म्हणटा रेंट कॅबाचेर कंट्रोल हाडूंक जाय म्हणून खुबशे उपाय करता. पळय हांगा एक परत एकदा रेंट कॅब जी आमी तुमकां दाखयता जी इम्पॅक्ट पळोवंक शकता. अजून ती गरम आसा गाडी. पळय हो एक्सिडेंट अरावंड 11:30 सुमार जाल्लो आसा ह्या NH66 हायवेचेर गोवा वेला बायपासाचेर. गोवा वेला हायवे हेची इम्पॅक्ट पळोवंक शकता, कितले स्पीड आसूं शकता हे गाडयेचे हे तुमी पळोवंक शकता. अशेंच आमी पळयत जाल्यार जेन्ना ट्युरिस्ट जेन्ना रेंट कॅब घेवन येता कसले ना कसले एक्सिडेंट जायत आसता तेंच्या कडल्यान. हे रेंट कॅबाचेर परत एकदा आमी हो एक्सिडेंट हायलायट करता. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.